कुडबांची जेटी नंबर 1 गोयची पण केन्नाच विजीट केल्लो आनी आमचे खुबशे इश्यूज जे एड्रेस करपा जाय आशिल्ले ते पेंडींग आसले आनी जेन्ना एक दुयेंस आमचे हें जाल्लें आसा कुडबानात चड आवाज जाला सो म्हाका दिसता सीएमान आपूण स्वता म्हणून येवन हांगा एक विजीट मारलें आनी जे कितें ग्रिवन्सीस आसले सो ताजेर खुबशे तांणी पॉझिटीव रिस्पॉन्स दिला आनी वी एक्सपेक्ट की 15 दिसां भितर हांगा चड बरें जातलें आनी हाजे वरवीं आमकां विलेजर्सांक एक प्रोटेक्शन मेळटलें की हें आमकां रिस्की ना अशें म्हणून सो हांव तुमकां एक मिडियाकय चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा तुमी हो इशू बरे भशेन हाताळ्ळो कवर केलो आनी हाजी हें दखल घेवन आमचे सीएमान हांगा आपले प्रेझेन्स लायलें तेच भशेन हांव हेंय एक्सपेक्ट करता हाजे फुडें डायरेक्टर किंवा फिशरीज मिनिस्टर हांगा रेगुलर विजीट करतले आनी जे कितें आमचे ग्रिवन्सीस आसा ते रिजॉल्व करतले म्हणून किती मागला तुम्ही किती डिमांड केला तर सीएम आयला डेंग्यू झालं किती हय सो मागला म्हणजे सगळ्यात पयलीं गोंया राज्या भितर ही कुडबन जेट्टी ही एकूच जेट्टी जी फिशरीसा अंडर मॅनेज जाता किंवा फिशरीज चलयता बाकीचे ते वास्को आसूं मांडोवी आसूं म्हणजे पणजी आसूं किंवा शापोरा आसूं हे तेंची जी ऑर्गनायझेशन आसा लोकल ती चलयतात आमचे पयलीं आमचेच ऑर्गनायझेशन चलयताले पण काही कारणाक लागून 2018-19 हांवें ते फिशरीसा अंडर गेले आनी थंयच्यान एक मॅनेजमेंट कमिटी काडली जातून फिशरीज सुप्रिटेंडंट फिशरीज ऑफिसर आमचे 4 सोसायटीचे आनी फेडरेशनाचो मेंबर आसा भितर PI कोस्टल आसा PI कोंकणी आसा सो अशे तरेन आमी ते कितें जाल्यार ठराव घेताले आनी ते एक रेजोल्युशन पास करताले आनी कायदे करताले बट ते बुकाचेरच रावताले ते खंय जाल्यार एक्चुअली इम्प्लिमेंट जायनाशिल्ले सो ताजे वरवीं हांगा खुबशे डेफिशियन्सीज क्रिएट जाल्ले आनी जी न्यू जेटी बांदलेली 2018-19 कंप्लीट जाल्ली जाल्यार ती टोटली अनयूज आसली आनी ताजेर परत कॉरस्पॉन्डन्स केल्यार सुद्दां ते जायनाशिल्लें आनी दॅट वॉज द मेन सोर्स जे बोटी पळय आयडल बांदून दवरताले न्ही हे सगळे हेल्थ एजर्स जावपाक दॅट वॉज द मेन सोर्स सो आयज सीएमान पयलीं थंय विजीट मारलो आनी ते इमिजिएटली क्लियर करपाक लायल्या जे कोण काडना तांकां एक फायनल वॉर्निंग दिल्या अशी की ती बोट विकपाची डायरेक्टली कलेक्टरान बोट विकपाची आनी ताजो अमावंट आसता गव्हर्मेंट रेव्हेन्यू म्हणून डिपॉझीट करपा जाय आनी जी ती पार्टी जर आयली जायत जाल्यार वॉट एवर आसा ते ताका मेळटलें ना जाल्यार कांय मेळपाना अशे तरेन एक बरी म्हाका दिसता एक बरें डिसिजन घेतलेलें आसा जेणे करून ही जेटी परत रिकंडिशन जातली अशें म्हाका दिसता तशेंच जे डेब्रीज आसा ते इमिजिएटली क्लियर करपाक सांगला जे अनऑथोरायज इलिगल जी स्ट्रक्चर एक्झिस्ट जाल्यात जाणे करून तेंय दुयेंसाक आमकां भर घालता सो तीय क्लियर करपाक लायल्यात जे हाजे पयलीं एकदां डिमोलिशन जावन जे हांगा कोण रेजिडेंट रावता तांकां एक म्हणजे तेंचे लीज एक एरिया दिल्ली तांकां एक रूम्स दिल्ले आसा सो ते तेंच्यांनी दुसऱ्यांक भाड्याक दिवन आपूण परत हांगा इलिगल ते डिमोलिश करून तांकां थंय रिलिक्वेट करपाक थंय तांकां वच म्हणून सांगला सो अशे तरेन बऱ्याचली बरी डायरेक्शनां तांणी दिल्ले आसा आनी सगळ्यांत मेन म्हणजे जो आमी एक आर्टिफिशियल वॉटर ब्रेकिंग सिस्टम जो आमकां कुडबानात हाजे फुडें ह्या बिजनेसाक जायो जो आमचे नसता भायर जशें केरला किंवा तामिळनाडू कर्नाटका हे भशेन जे डेव्हलप जाल्ले आसा सो त्याच धर्तीचेर आमची एक गरज म्हणून फुडली तयारी करपाक लागून तेणीय त्या प्रपोजलाक गो हेड म्हणून सांगला सो वी एक्सपेक्ट समथींग गुड इन फ्युचर सीएमान सांगला तांकां 5 लाख दिवचे आनी हे जे मुखार 25 लाख आसतले म्हणून जे कितें जाता मनशाची हेल्थ इज अनएक्सपेक्टेड आयज बरो आसता मनीस फाल्यां आसतलोच हें सांगपाक शकना आनी दर्यान चडशे एडवर्स कंडिशन जेन्ना आमी वादळ म्हणटा न्ही तेन्ना एक बरो मनीस सुद्दां दुयेंत पडपाक शकता सो अशें दुयेंत जाल्ल्या कारणान आतां कितें जालां नुस्तें मातशें मारपाक म्हणजे थोडे बोटी भायर वता सो तांकां ट्रॅव्हलिंगाकूच जवळ जवळ 2 दीस लागता वचपाकच आनी येवपाक 2 दीस सो अशे तरेन जर भायर गेल्ले कडेन जर कितेंय जर कॅज्युलिटी जाली जायत जाल्यार तो भितर येता म्हणसर मातशी अनसर्टनिटी किंवा रिस्क चड आसा आनी अशें जावनूच ह्या केसी वाडलेले आसा सो जे केसीस जाल्ले आसा ऑलरेडी डेड जाल्ले आसा तांकां 5-5 लाख बोटकारांक दिवपाचे आनी गव्हर्मेंट 5-5 लाख दितलो थ्रू द कॉर्पोरेट फंड अशें म्हटलां सो त्याच बरोबर आमी आमचो PMSSY जी स्कीम आसा इन्शुरन्स स्कीम ताजे बद्दल आमी डिस्कशन केलां की ते आमचे गोंयान जे पळय भायले मायग्रंट लेबर येवन काम करता तांकां ती स्कीम मेळना सो ताजेरय तांणी पॉझिटीव रिस्पॉन्स दिला पण जे 25 लाखाचे जे पळय कॉम्पेन्सेशन हाजे फुडें बोटकारांक सांगलां म्हाका दिसता ते चड हाय आसा सो हाजे बद्दल आमी ताका एक रिप्रेझेंटेशन दितलें आनी तुमी जाल्यार कितें करपाचें कारण वी कॅनॉट अफोर्ड कारण आमी जेन्ना ट्रॉलर्स असे फिशरमॅन म्हणटा आमी सो वी नो हाव वी आर अरेंजींग आमी जे पयशे अरेंज करता ते कशें आनी कितें करून हे धंदे आमी चलयता आमची खबर आसा आनी हातूंत भितर जर अनएक्सपेक्टेड जर अशें कितें जालें आनी ताका जर 25 लाख दिवपाची जर पडली जायत जाल्यार म्हाका दिसता तो फिशरमॅनांनी ह्या धंद्यान फुडें उबे रावपाक शकपाचो ना सो वी विल टेल हिम टू रिकन्सिडर हीज डिसिजन ऑफ 25 lakhs पयले सुवातेर देव बरें करूं म्हणटा आयज सीएम आमचो आयज आयलो हे जेटीचेर पूण आयज पर्यंत
हो फिशरीज मिनिस्टर हो डायरेक्टर ऑफ फिशरीज तांकां तांबूक ना हांगा येवन ही परिस्थिती आज जाल्या ही जेटीत तांकां आज पर्यंत आयले ना ते दुसरें म्हणटा ते रिगार्डींग 25 लॅक्स जे हो सीएमान आज आय डोंट एग्री विथ यू कित्याक हे 25 लाख मानाय मेलो जाल्यार मुखार आमी 25 लाख दिवपाचे अरे जर आमी इन्शुरन्स भरता जे प्रधानमंत्री तेजी स्कीम आहा इन्शुरन्स तुवें 2 ते 5 लाख मेवता गव्हर्मेंटाचे आणि आमकां भोटकार हे जे आमचे विनय बाबान सांगले ते बरें एडवायस काडले कितेंय जावपाक शकता पूण तूं सांगता की आमकां 25 लाख दिवपाचे कशें जातलें सो आय डोंट एग्री ऑन दीस पॉयंट बट ही सेट कित्याक इन्शुरन्स जे आमी इन्शुरन्स करता इन बँक्स एंड ऑल ते 2 ते 5 लाख दिता हेजेर एग्री ना 100%. अरे भोटकार आता विनयान सांगलं ते बरं फाल्यां एक 25 लाख एक बारीक भोटकारा फायन ना तो आनी म्हणून बोटी व्हॅल्यू ना 25 लाख मरे तो उरला मागीर सो तेजो इशू आनी बोट चलयतना धंदो कसो चलतलो तशें आमचे आउटब्रेक जाला तो कलेरा हाजेरूय जे खंयच्यान आयला तेमकांय खबर आहा आमचे जेटीर वाडलात हांगा मागता सीएमा कडेन एक सब हेल्थ सेंटर हांगा कुडबण जेटीर आसता कित्याक एक तांकां प्रोविजन दिल्लें हूंय फिशरीज ऑफिसान पूण तो आज ऑपरेट जायना आज जो फर्स्ट हाफाकूच हेल्थ डिपार्टमेंट येता हिंगा सॅम्पल्स बोट लेबराचे पूण हांगा युनियनाचो ऑफिस आज ऑपरेट करता पूण म्हाका दिसता कितें एक सब ऑफिस आसा हेल्थाचे सब हेल्थ सेंटर शूड बी ऑपरेटेड एट कुडबणचे Patrick Silva, Secretary of Kuban Federation and Chairman of Kuban Borders Society. पळय हा या आउटब्रेक पळय जाला ते अनएक्सपेक्टेड जाला दुयेंस कोणाक सांगून येना जस्ट कोविड येयले कोणाक सांगून येवना हे फकत मनशांचेर आतां आमी प्रिकॉशन घेवन कितको वाचोवपाचें तें आमी प्रयत्न करपाक गेम प्ले कोणाक घालपाक हेल्थाची घालपानो फिशरी घालपानो हेजे तेजी घालपानो आमी रिस्पॉन्सिबल आसपाय हे बोटकार जाता आनी हांव म्हणटा बोटकाराची कितली जबाबदारी ही जेटीनी क्लीन दवरपाक आनी कितलीच कॅम्पाक गेली तितलेच आमचे बोटकार ना कोण ना थोडे जायताय पूण म्हाका दिसता फुडाराक ही आतां जायता डेथ जालें बोटकारान इनिशिएटीव घेवची ही जेटी क्लीन दवरपाक आनी जशें म्हणून म्हणलां आमगे सीएमान बाबान कितें आमी क्रावडा मदीं आमकां उलोवपाक गेल्ले आमी रिप्रेझेंटेटिव्ह पावयतले 25 लाख रुपया तेजें म्हणलां देतले टोटली अनुभव म्हणजे चुकले ते म्हणटे अनएक्सपेक्टेड आनी खंयचे चुकले ते म्हणटे खंयचे विचार करत म्हणटे खबर ना आमकां कित्याक वी वील एग्री जावपा वी शूड कंप्लीट टेबल कळ्ळें तुका कितको 25 लाख म्हणजे आमची बोटीक वाचता 25 लाख व्हॅल्यू कितले प्रधानमंत्री फंड आहा हे आहा काँग्रेस फंड आहा आमी कोणाची जिवीत काडूंक येयले नाय पण आमी जिवीत भरपूर येयले बोटकार आतां सॅटेलायट फोन सुद्दां आमकां बोटरा बिसोरा लागना केन्ना आमी इतले ट्राय करून हाडय मान्याक कळ्ळें तुका आमी सगळे प्रिकॉशन केले आनी आसपेक्ट हें जालें जाल्यार आमची आतां कांय ना देवाचे आतां आनी 25 लाख आमचे बोट विकल्यार सुद्दां पयशे जावपाना टँकरान उदो हाडटाय टँकरान उदो हाडटाय तुमी आतां म्हजें नांव महेंद्र जोडकर आनी आतां सीएम कितें उलोवन गेला त्या पॉयंटार उलयता पळय हांगा लोक बावडे लोन काडटा हे काडटा ते काडटा आनी बोटी चालू करता जीव करून डिझल घालून भायर वयता जाल्यार बोटकाराच्यान बावड्याचेर आपलेच बोट बनवून रिकवरी करूंक जायना आनी तो कितें म्हणटा पयलीं मेलो जाल्यार 5 लाख मागीर 25 लाख एक सांग म्हाका बोटकार कडेन रिणान चडशे बोटी रिणात आहा चडशे रीण काडटा कितें एडवान्स घेता कितें करता आनी फाल्यां कितें करतले ही एक मेसेज ओरिसाक वयतली मेसेज ओरिसात वचून मुद्दम मरपाच्या खातीर हांगा येतले हांगा येवन पाण्यार उडी मारतले आनी मरतले कितें सांग आपल्या फॅमिलीक 25 लाख मेळटले म्हणून पळय सीएमान आतां कितें सीएमान कितें सांगला पळय तेजें कितें करून सारकें ते करून नाल्यार एक काम करपाचें गव्हर्मेंटान 50 लाख दिवपाचे कोण मेल्या आनी 25 लाख बोटकाराक कित्याक बोटकाराक टेन्शन ना तें आनी 25 लाख मागीर त्या मनशाक दिवपाचे पूण जो पर्यंत गव्हर्मेंट 50 लाख दिता पळय तेजे उपरांत हो स्कीम ओके आहा बोटकाराक 50 लाख एक मनशा फाटल्यान 25 लाख बोटकाराक ओनराक आनी 25 लाख मागीर कोण मरता तेका तशें बी करता जाल्यार ओके कित्याक बोटकारांनी सदांच परिस्थिती पळयल्या नाका जाल्यार कितें हालत बिगाडल्या अशे पयशे घालून हांगा मनीस हाडटा आमी मनीस हाडून ते मनीस मस्ती करता इतले हे त्रास करता आनी खंयच्याच कंपनीन नांव घेतूच न्हू स्वता पात्रांव मनशाक आपल्या फाटल्यान गाडयेत घालून खंयच्या हॉस्पिटलांनी पावयना पूण आमी तेका आमच्या भावा भाशेन
तशें सांबाळटा पूण ते मनीस ती धणीसूच तसले ते पाशे काबार करता जशें आपूण सगळे सांबाळटा हांगा त्या मनशाक सांगून तरी पूण ते मस्ती करता आनी आमकां अशें त्रास करता पूण ते कितें सीएमान सांगला पळय तें कितें करपाचें आतां 50 लाख दिता जाल्यार 25 लाख दिवन आमकां प्रॉब्लेम आज कितें आहा मॅनेजमेंट कोणा कडेन आहा आज मॅनेजमेंट आहा फिशरीज डिपार्टमेंट लास्ट 5 वर्सां जाले पयलीं ह्यो केसीस हे भाशेन जायना आहले कित्याक आमचे युनियना कडच्यान आहले तेन्ना एवरी डे ही जेटी धुयताले आमी वॉटर कनेक्शन आहले सगळे आखी फूल जेटी धुयताले आज वॉटर कनेक्शन दिसना तेंचे कडेन आज एजंटा कडेन फीज घेताय 1,25,000 तांकां ड्रिंकींग वॉटर फॅसिलिटी अवेलेबल ना तांणी कितें सांगलां जे फिशरीज तुमी भरात आमी तुका एक स्ट्रक्चर शेड घालून सगळ्यांक दितले म्हणलें तांणी फोटयले काल गेल्या त्या वर्सा अरावंड 30 lakhs कितें कलेक्शन जालां लास्ट 2 years आनी हेमकां फकत एश्युरन्स आनी पयशे वर्सा वर्स पयशे काडीक जाय फिशरीज पूण हेचेर मेंटेनन्स झिरो टोटल झिरो आनी ह्यो ज्यो केसीस जाताय डेंगू ते सगळे बिकॉज ऑफ नेग्लिजेशन ऑफ आमचे फिशरीज डिपार्टमेंट कित्याक फिशरीज ऑफिसर हांगा आहा सब ऑफिस कुडपण जेटीर आसा सो इट इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द डिपार्टमेंट ऑफ फिशरीज जे ह्यो स्क्रॅप बोटी आहाय ह्यो आजून एवरी 3-4 years जाले फकत नोटीसी मारता एटलिस्ट 3 तरी नोटीस तांकां सर्व जाल्या पूण आजून पर्यंत काडलाय हेचेर कारवाई जावची आनी हांव मागता हे फिशरीज डायरेक्टर जी आहा ते इमिजिएटली तेचेर एक्शन जावचें आनी 25 लाख आनी 25 लाख आता ते सांगला ते मोरपा हांगा येता म्हणून जालें न्हू आमी सांगला मरे अरे हे 25 लाख दिसते मोडले म्हण जायना ते कायद्याशी बसोंक जाय आनी एक म्हाजो पॉयंट आहा म्हणजे आमी सगळे भाव सगळे भोटकार आमी सगळे भाव बरे करून चलता इतले बरे करून चलता इतले बरे करून चलताले काही आमचे भितर काही लोफडे जाता आनी मागीर आमी झगडोन मेळटा आनी अशें जाता म्हणून सीएम म्हणून आमच्या फिशरीज मिनिस्टरान सद्याक धोको ताब्यात घेतला 2-3 वर्सां जाली आनी धोक्यात न्हू सारको क्लियर आमच्या मना सारको ना म्हणून जाता तितले आमी भाव सगळे झगडोन मरोचे न्हू जाल्यार एकामेकाडे रिलेशन बॅड करचे ना जाल्यार आमच्या थोड्या भावांनी कोणी लोखणाचे बोटी काडल्या कोणी लाकडाचे काडल्या ते मातशे डिवायड करून दिवपाचे बाबा तुम्ही हांगा लाकडाचे दवरा हांगा लोखणाचे दवरा मागीर आमचे रिलेशन गुड रावतले नाल्यार एका लोखणाक लाकूड लागले आनी कितें लागले पूण आमचे भितर म्हणजे वाज खूब जाता ते मातशे 100% ते कळून दिया हे सीएमान म्हाका दिसता आमची जी जेटी बांदलेली ती जेटी 15 दिसां भितर इनॉग्रेशन करपाचें डिक्लेअर केल्लें आसा आनी म्हाका दिसता हें बेगीनच इनॉग्रेशन जातलें तशेंच जे पळय 25 लाख म्हणटा न्ही तातूंत खंय तरी म्हाका दिसता हे लेबर्सां मदीं एक डिसएडवांटेज घेवपाचो एक चान्स आसा सो हाजे बद्दल सीएमान चिंतपाक जाय की ही एक फेवरेबल वस्त तांकां जावपाक जायना कितें जातलें हय कितें जाता म्हणल्यार पळय कितें जाता 25 लाख मेळटले म्हणल्यार